हॅलो आनी येवकार सगल्यांक टू अनदर व्हिडिओ. आयज हो व्हिडिओ बरो एक्सायटींग आनी इंट्रस्टींग आहा, कित्याक हांव वयता बॉम्बे म्हगेल्या फ्रेंडा मेळपा. ना ना ना, ऑनलायन फ्रेंडा मेळपा, जेका हांव वळखता 5-6 वर्सां सावन, बट आमी केन्ना मेळो नाय आनी आयज आमी पयले पावटी मेळटली. आनी तितलें न्हू, हांव बॉम्बे वचोन कितें न्यू ट्राय करपा आहा, पूण एक मातशें प्रॉब्लम आहा, बॉम्बे साक घोशघोशान पावस पडटा. तेशी आमी सत्री घेवया आनी आमगे व्लॉग स्टार्ट करया. सो हे मुंबय सारकें पावस पोण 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 सारकें ओलें आलां आहा आनी सगल्याक पावस पडटा वयर थिंगसान. बॉम्बे रेड अलर्ट दिला आनी कसो पावस पडटा सगळे तेश. Train was almost 2 hours late, 11:30 पावल्या, 9 पावपाची. म्हाका म्हगे फ्रेंडान सांगिल्लें खंय मेळपा तें, ताका लागून ऑटो रिक्षा दवरलो आनी हांव चल्लो. आतां रिक्षा बसलो आनी आतां वयता इराणी कॅफे म्हणटा थिंगा. म्हज्या फ्रेंडा जाल्यार थिंगा येता खंय, थिंगा मातशें वयता आनी पयलीं च्या पिता, कित्याक सकाळ सकाळी खावूं ना. मेरा रिएक्शन देते हैं, कैसी है भाई? आफ्टर अ लॉन्ग टाइम भाई, कैसी है? नहीं नहीं, हाँ ब्लॉग चालू किया है। तेरा रिएक्शन लेना चाहता था बट ठीक है। तो एड्रेस कैसा है? खाया ही नहीं, कैसा पता चलेगा? तो खा के बता। ये तूने खाया था ना? हाँ हाँ। मस्का पाव मुगो। यस। गरम है ना? सेम है भाई, जो भी गोवा मिलता है। ठीक है, तो गोवा चले जा फिर। ये कैसा लग रहा है? देखने में तो अच्छा लग रहा है। अच्छा लग रहा है क्या? तो खा के देख ले। आतां मातशें 2 मिनट कोंकणी उलयता, कळना तुका? ओके म्हण। ओके। हे आतां म्हाका खंय मेळ्ळें जाणा तूं? कहाँ मिले थे? ओमेगल पे। ओमेगल पे मिले थे इन what 2021। या नहीं, तू मेरे बारे में गलत गलत बोल रहा है। नाही नाही नाही, तो हें मरे गोवा येयल्ले एक फाटी आनी मरे तेन्ना मेणासोम गेल्ले एक फाटी, कळना तुका? मागीर हांव एक फावट बॉम्बे गेल्लो, तेरूप सावन मेळोना तें, म्हळ्यार आतां तें हांगा मेळ्ळा फायनली आफ्टर 5 इयर्स. क्या 7 years? 5। 5 5 6। 6 7। Finally online friendship came true म्हळ्यार अशें करून. सही है, समझ आया तेरे को कुछ? समझ आया। क्या? तो तूने ये बोला कि मैं पहले गोवा आई थी पर मिली भी नहीं और चली भी गई। फिर तू गोवा आया था, फिर मैं हाँ, मैं गोवा आया था। फिर तू मुंबई आया हाँ, था। तब भी नहीं मिली। तब भी मैं नहीं मिली और मैं चली गई। सही बात है। और फिर अभी मैं मराठी में बोल रही हूँ। आता आम्ही मग फायनली भेटलोय आणि आता आम्ही फायनली ऑनलाईन फ्रेंडशिप आमची ट्रू झाली आहे। झाली आहे। हाँ, इतना तो मराठी आता है मेरे को। मेरे को भी उतना कोकणी समझते हैं। तो सेम ही तो है। सो फ्रेंडा मेळो, आतां हांव वयता बँड्रा, कित्याक म्हगेलें सगळें काम आहा तितलें थिंगाच आहा बँड्राच. So I am going to stay in Bandra now. Local train धरपाची आनी सोमतो वचपाचें. मागीर साडे 7 परतून येतले फ्रेंड, let's name her Ritin bhai. Okay, Ritin भाई मागीर 7:30 येतलें आनीक आतां सद्या वयता बँड्रा स्टेशन. पयलीं बँड्रा हें आनी तान्ने स्टेशन पळयता, मागीर थिंगसावन हांव बँड्रा वयता डायरेक्ट. फायनली हांव पावलो बँड्रा आनी आतां हिंगा बारीकशें एक डॉम घेतलो आनी रावतलो आनी मागीर 6 आहा म्हगेलो परफॉर्म करपा टायम. सो मातसो वयता आतां आनी रेस्ट करता. सद्या पयलीं डॉम सोदता खंय आहा तो एंड then I. सो आतां कितें जालें तें सांग. आतां आयक आयक, म्हाका 6 o'clock एक ओपन मायक आहलोलो एंड तो ओपन मायक पावसा लागून कॅन्सल जालो. म्हगे फ्रेंडा कॉन्टेक्ट करून तेणें एक ओपन मायक सोदला आनी तो जावन आसा 8. आतां हांव मातशें रेस्ट करता, मातशें प्रॅक्टीस करता आनी मागीर आम या वचपाक भायसर अंधेरी वचपाक. ओके, 5 मिनटां म्हाका स्पॉट दिले तेमी. So let's see how it goes man. First time trying something new, it is going to be very good I will suppose. आनी मागीर मेळ्ळा तुमकां चाये टायमार. बरी बरी कोण या सांगपा विसरलो. आतां एक 500 रुपया डॉम गेला आनी कसो तो थंय बसून आहा डॉमा भितर. वाव, रूम टूर, डॉम टूर तुमकां चोय. हेचो इतलो हिंगसून काबार मगे डॉम जालो इतलो. कोणाय चेड्डी लांब जाल्यार मुगे न्हू ती, मुगे न्हू प्लीज हांव तुमकां मुगे न्हू ती तेशा हाती गेली ताणें एश कित्याक लांब रे ती म्हजी माय घेता. सोड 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 बरें सोड बरें. अव अव आडवलो मायच काजार. ओके, सो आतां भायर सरलो, बड्या बरो पावस येता गोग्यांनी, बट म्हजे मुखार आहा कितें स्टेशन आहा तें. सो बरें आहा, फायदो आहा म्हाका. थिंगसान म्हगे फ्रेंड मेळ म्हाका आनी आमी दोगांयनी वेन्यूआचेर पावली आनी मागीर म्हगे चान्स येयलो आनी बरें गेलें ओवरऑल. पूण रिकॉर्डिंग करपा जायना, सो तुम चोवपा मातशें मेळपाना. तर हांवें परफॉर्म केलें एक आनी बरें दिसलें जिवाक आनी बरें आसली बीन. ए हसी दिना तूं, मतलब मजा येता ना? खूब मन से हंसी थी. मतलब सही था. सही था, सही था. ठीक था ना? सब लोग हंसे थे. मजा आया आज एकदम तेरा सेट देखकर. हाँ. और अभी हम बहुत लेट है तो मुझे एंजाइटी हो रहा है क्यों? कि हमें अंदर लेंगे या नहीं लेंगे. अच्छा, मुझे तुम्हारा- समय रैना को देखना है. समय रैना नहीं आएगा. मिनटात पोहोचणार आहोत. हां, ओके. आम 2 मिनटान पावताय म्हणटा. बोल बोल. आम 2 मिनटात पोहोचणार. आम 2 मिनटान पावतली. आम 2 मिनटात पावतो. आतां गोंयकार ते कोंकणी मराठी उलय म्हणटा तरी हांवें कितें तेमकां इंटरचेंज करता, तेम कोंकणी उलय म्हणून सांगता. We are here at the Khar Comedy Club. Are you excited? I am excited. I'm a bit Nervous? Yeah. So that's all the information. Round of applause for all the comedians that is saw tonight. Round of applause for listeners. Round of applause for Story and good night. Drive safe. Thanks so much. चलो भाई मिलते हैं. Yes. मिलते हैं भाई, कल मिलते हैं, ठीक है? Yes. अभी लेट हो गया थोड़ा. Good night. Good night, good night. आराम से जाना, ठीक है? Yes. Yes, see you tomorrow. Bye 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 bye. चलो आराम से आओ. The next day. Hello and welcome back to the day 2 of the Mumbai vlog. काल हांव व्लॉग करपाक चड पावलो ना, कित्याक काल मातशें लेट जाला आमकां येवपाक. डोमा भितर पावत म्हळ्यार 12 जालीं आनी मागीर 12 जालीं म्हणटकीर मागीर ते सगळे न्हिदताय रे, मागीर बरें जायना तशें व्लॉगींग बी करपाक. ते मागीर लायट सगळ्यान बंद केल्ल्यो, हांवें मागीर कितें ऑर्डर केलें आनी आयलो हांव न्हिदलो मागीर. आनी काल म्हणटा विसरलो की काल बरी उमेद येयली म्हाका करपाक, परफॉर्म करपाक उमेद येयली. मागीर KCC आमचे चोवपाक गेले कॉमेडी थिंगा आनी हांसोन सान मेले, कित्याक एक सारको चड फनी एक्ट आहलोलो सारको. आनी काल ओवरऑल दीस बरो गेलो. बट let's see today. आज म्हण तूं रेड अलर्ट आहलो, ऑरेंज अलर्ट दिला इन मुंबय. Let's see, मातशें पावस थांबपा जाय. पावस म्हण तूं कंटिन्युअस सारको पडत आहा, असो थांबना. मातसो थांबल्या पुरो असो पावस सद्या. सद्या सकाळीं कांय प्लॅन ना आमगेलें. आमगे प्लॅन आसलें मागीर पिक्चर वचपाक आनी मागीर एक ओपन मायक आनी देन सोगलें घरा वचपाचें प्लॅन आसलें. म्हाका कोण तरी सांगलां की थिंग बँड्रा खंय टॉप मेळटा, खंय टॉप मेळटा जाल्यार चोय खंय. आतां म्हाका कांय काम ना अशें जाल्यार ताका लागून चोय कितें मेळटा बँड्रा. सो हांव थिंग वयता चोवपाक कितें आहा तें. हिल रोड म्हणटा थिंगा, hill road. Oh my god, हांवें फायनली here आनी चेडवां हाडस म्हाका चेडूं दिसता तुमी तांकां जाय तें चेडवांगे माल आहा. आतां तशें मायचें काजार शॉपाचें, ह्या शॉपाचें हांव येयल्लो हिंग मेळटा म्हण. शॉपूय बंद आहा थिंगा. शे आसूं म्हळ्यार हिंगाय कितें कितें आहा तेमकडे सांगता कितें मेळटा जाल्यार. रे बाबा रे बाबा. रस्ता थंय उदो हिंग बॉल मुसता सुनामी येयल्या. अरे वा, मामा सांगता रे काल सान उदो भरला, उदो भरला, उदो भरला, बट म्हाका सुद्दां येता हिंग तें उदो भरलें. अरे यार ते बॉयज हेड बॉय काय आस्ता आस्ता उदो भरला, चड भर सारकें. अरे हिंगा तें स्विमींग पूल सायडाय. अरे बाबा रे बाबा. टाइम 12. भाई नाली का पानी है ना, फिर भी वो नहा रहे हैं. चिकला तो नहाते मेरे इंतजार के जी. चेडवागे तो सामान घेवपाक गेल्लो, बट चेडवागे सामान थिंग सगळो बंद आहा शॉपां आनी थोडे उसताय तेमकां कित्याक पावस पडना, तेमगे सिजन काबार खंय. सो आतां हांव येयला, आमगे प्लॅन आहलो तोय मातशें कॅन्सील जालो. कितें मातशें राव आतां पयलो हांव मातशें भितर वयता तितून. बाप रे, लूक एट दीस मॉल. बरें व्हडलां आनी इतलें न्हू हेच सान देखून व्हडलें. हेच देखून आहा, हेच देखून आहा, ऊंच हें आसतलें. Very big mall. हांव मातशें चिकन खावपा जालें सकाळ हांवें पुरें कांय खालें ना अशें. सो एक परत चिकन खाया सोमतें आनी मागीर पिक्चर आं सांग विसरलो तुमकां कितें जालें तें. सो बॉम्बे आतां सद्याक इतू सारको चड पावस पडटा कालच्या वयच्यान. काल देखून पडना असो इतू पावस, बट आयज सारको चड पडटा non stop. So open mic बी आहलो तें सगळें कॅन्सील केलें आनी एक म्हगे ट्रेन आहलेली 12. आतां ओपन मायक बी नाय जाल्यार मागीर हांव कितें करतलो हितू रावन. सो हांवें चिंतलें की हांव 4:30 ट्रेनीक बसतलो आनी सोमतो वयतलो आनी हाल कॉलेज वचोंक मेळटलो म्हणून म्हाका. सो आज म्हगे 4:30 ट्रेन आहा आनी आज सद्या हांव म्हाका पिक्चर आहा. ओके, सो मातशें कितें खाया म्हळें आनी कास्ताचे चिकन विंग्स हांवें ऑर्डर मारले. बेगीन गोंया यो, हांव खायत रावता मागीर पोपायस. मातशें थोड्या वखदान रितीन भायले आनी मागीर गेली आमी आल्फा मुवी चोवपाक. मुवी आसलो अशी ओके ओके, तितली म्हाका बरी चलना, बट चोयली आनी मागीर आमी गेली खावपाक. आनी खावपाचो बाबू खंय पावलो तें हांवें जर केन्ना नांव देखून आयकोना. कौन सा? क्या है? ओके हाँ चालू तो ऐसे दिखा ना क्या क्या है. तो हमने ऑर्डर किया है maple dip donut, cold coffee, cold brew and cheese cake, जो बहुत ही प्रिटी दिख रहा है. हाँ खा ले. हाँ खा ले, तू स्टार्ट करेगा. ये मेरा है. इतना सोच क्यों रहा है? मैंने स्ट्रॉ क्यों नहीं दिया मेरे को? दिया है. ये क्या है? चश्मा इधर रह गया. ये देता हूँ, ठीक है? ओके. ये मेरा है ना? हाँ. ये क्या पिला दिया? मेरा कोक ही सही था. ये क्या पिला दिया? तू अभी कोल्ड ब्रू पी के ट्राई कर, तू पागल हो जाएगा. चलेगा ना तेरे को? ये कड़वा कुछ तो निकला ना. तो कड़वा ही तो है. अब तेरी कॉफ़ी पसंद आ रही है तुझे? नहीं, साइड में, उस साइड पास में भी ला. अब अच्छी है. गॉड भाई, ये कुछ तो मंगवाया मैंने, अच्छा हुआ है. बहुत बढ़िया है ये, बहुत बढ़िया है. तो ट्रॉमा में क्यों चला गया भाई? 2 रुपया इतना गंदा था. 2 रुपया नेस्कॉफी कडल्यान लोक आतां दिला आतां. आनी कितें म्हणून आं म्हाका सो बरें ड्रिंक मागीर आनी कितें बरें मागयतलें, बरें आयस टी वायस टी कितें तरी चोवपाक जाल्यार कॉफी म्हणजे उदकां घायलो. ही बरी आहा. तू मेरे बारे में कुछ बोल रहा है? नहीं नहीं, बोल रहा हूँ, तुमने बहुत सही किया है. अच्छा अच्छा, नाइस चॉइस. समझा. ये चीज़ केक बहुत सही है, ऐसे टेम्पटिंग लग रहा है मेरे को. जो चीज़ केक है ना, ये मुझे बहुत सही लग रहा है. हाँ. खाऊँ क्या? खा ले. वाओ, गिर गया नीचे. एस्थेटिकली प्लीजिंग नहीं लग रहा अभी. हाँ मतलब मैंने अच्छा चीज़ केक नहीं खाया है या ये अच्छा नहीं है? तो एक बार आगे देख. मैं देखती हूँ, तू दूसरा भी टेस्ट कर ले. इसमें ही करूँ? हाँ, अभी ये खाएगा मेपल डिप. क्या है ये? Maple dip. Maple dip donut. Donut. ठीक है भाई, अमीरों के शौक हैं अभी, क्या बोलूँ. सही है. G767 कोणाक मोडक लावपा जाल्यार जाय. येयली फायनली ट्रेन आनी आतां वयता. मातसो ट्रेन सोडून मुगेली चोवपाक येता. ट्रेन येवंक ना म्हणून आतां येयल्या. हांव सायबा आतां बसता आनी वयता. सेगाद वचपाचें एसीन. मागीर सकाळ सकाळ मुगे ट्रेन येयली आनी मागीर ट्रेनी बसून हांव सुसेगाद न्हिदलो आनी हांव पावलो गोंया. आनी मुगे कास्ताची गेली 2 दिसांची मुगे ट्रीप. सो तुमकांय लायक जाय जाल्यार लायक शेयर सबस्क्रायब आनी शेयर करपाक विसरो नाका आनी सबस्क्रायबूय करपाक विसरो नाका. कित्याक विसरताय तुमी? कुराय कुराय सबस्क्रायब. ओके, चल मेळया नेक्स्ट व्लॉगान. Okay, good night.